गोंयच्या गोंयकारांक तुका सगळ्यांक मोगाचो नमस्कार. आतांच आमी स्कॉटलँड एबर्डन ह्या एअरपोर्टाचेर लँड जालेले आसा आनी आमचो MLA श्री गिरीश बोरकार ह्या गोवन डायस्पोरा ह्या ग्लासगो जावं एबर्डन जावं तशेंच आमचे एडनब्रा ह्या वाठारांत आसा. तांकां भेट करपाक येयला आनी हांव मागतलो आमच्या MLA तांय तुवें तांकां तुज्या वयल्यान तांकां आपयचें. सगळ्या गोंयकारांक येवकार. आमी जशें प्रॉमिस केल्लें की आमी गोंयकारांक मेळटले आनी गोंयचो डायस्पोरा सगळ्यांक एकटे हाडपाक लागून आमी काम करतले म्हणून. तशेंच आयच्या दिसा आमी स्कॉटलँड हांगा पावल्ले आसा, एबर्डन हांगा पावल्ले आसा आनी हांव मागता जे कोण गोंयकार एडनबर्ग आनी ग्लासगो हांगा आसा तेंचे कडेन तुमी येवचे. आयज सांजेच्या 7 वरांचेर आमची मिटींग आसा, त्या मिटिंगेक तुमी सहकारी जावचे, सपोर्ट करचो, येवचे आनी तुमचें कितें आसा मनावळी कितें आसा ती तुमी घालची. आतांच आमी देंवल्या तेन्ना पासून आमकां गोंयकार हांगा भेट जाली आनी ती म्हणपाक लागली की आमी येतले म्हणून. तशेंच हांव मागता की आपलो मोलादीक टायम काडचो म्हणून आनी आमचो गोंयची जी आयडेंटिटी आसा ती आयडेंटिटी राखपाक आनी तेज्या आयडेंटिटीच्या बाबतींत उलोवपाक लागून आनी फुडली कितें आमचे तुमचे कितें सजेशन्स आसा, तुमचे कितें ऑब्जेक्टिव्स आसा, कितें आमकां फुडें व्हरपाक जाय, एक विजन बरें विजन गोंया खातीर व्हरपाक लागून आमी एकटे जावया आनी ग्लोबल एकवट आमच्या गोंयकारांक दवरुया. सो परत एकदां सगळ्या आमची टीम DPG टीम वांगडा येयल्ली आसा, आमचे इंग्लंडच्यान हांगा येयल्ले आसा, स्कॉटलँड येयल्ले आसा. सो बरी आमची हें जातली. आमी आतांच एअरपोर्टार देंवले, आतां रोखडेच आमी वयतले सांजचे आनी तुमकां सगळ्यांक मेळटले. सो होपींग द बेस्ट. थँक्यू.